सातूय विरोधी आमदार विधानसभेत एक दीस सस्पेंड, पयलीं 2 दिसांक केल्ले। विधानसभेत बोवाळ घालो, आमदाराच्या आंगार गेले म्हूण सभापतीची कारवाय। मणिपुरात हिंसाचाराचो काळे घालून निशेध। सरकारा आड आवाज काडटा म्हूण सस्पेंड। मणिपुराचेर शुक्रार मेरेन कित्याक वगी रावचे काय म्हूण प्रश्न। शिक्षण पंचायत डिमांडाचेर सरकाराक चर्चा नाका, विरोधक मिडिया मुखार। जायराती दिनासतना कामगार घेतिल्ल्या 384 कंपन्यांक कारणां दाखय नोटीशी, मंत्र्याची जाप। अर्दे कामगार गोंया भायले, विजयान काडलो सरकारी डाटा। मुख्यमंत्री म्हणटा कायदो हाडटा। अनुदानित हायस्कुलांक डोनेशन दिवप बेकायदेशीर, मुख्यमंत्री सावंताची डिमांडाचेर जाप। खुबशीं स्कुलां घेतात मात भुरग्यांच्या फुडाराच्या भंयाक लागून कोणूच खंय फुडें येना। गोंयांत दर्यांतलो नुस्तेमारीचो सीझन सुरू। नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकाराच्यो नुस्तेकारांक शुभेच्छा। राती सांग्यार तारेपाटो न्हंयेत पडिल्ली कार आनी गाडयेंतल्या तिगांच्यो बॉडी काडले। राती रेखा यादव आनी दिव्यांश नायक, सकाळी मिलिंद नायकाची कूड सापडली। विधानसभा संकुल आता डिजेबल फ्रेंडली, प्रुडंटाच्या रिपोर्टाची दखल। रॅम्पा उपरांत आता व्हीलचेरूय पावली। सभापती म्हणटा इशू खबर नाशिल्लो, कळटनाच एक्शन। सरकारान चिकण मातयेचे गणपतीचे मूर्तीवेले अनुदान 200 तरी करचे, मूर्तिकार म्हणटा। प्लास्टर ऑफ पॅरिसांचे मूर्तीचेर बंदीक दर वर्सा मागणी, तरी मार्केटात पीओपी। BA LLB ऍडमिशनाचो इश्यू सुटलो। 6 तारखेक जावपा आशिल्ली GU CLAT admission test रद्द। बार कावन्सिल ऑफ इंडियाचो BA LLB 30 seat वाडोवंक बावटो। सदानंद शेट तानोडेचो राज्यसभा खासदार म्हूण मराठीत सोपूत। आमदार ते बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष म्हूण जबाबदारी सांबाळिल्ल्या तानावडेची नवी इनिंग सुरू। देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 41, एक्टिव्ह केशी 1467। गोंयांत फाटल्या 24 वरांत एकूय केस ना, एक्टिव्ह केशी 3। ड्रग्साचे केशीत पणजे पुलिशेन सांतिनेच्या एका तरणाट्याक कामपालार धरलो। 3 लाखांचो गांजा जप्त। मिड डे मिलाचे पैसे डबल केल्यात, भुरग्यांक बरें खाण जेवण मेळपाक जाय, आमकां भुरग्यांचो हुस्को, मुख्यमंत्री म्हणटा। बरी सर्वीस दिता ते सेल्फ हेल्प ग्रुप स्किमीत उरतले। आमी सत्तरीचे निवासी, आमी एकूय वाग पळयल्लो ना, पर्येची आमदार देविया राणे उलयल्या। टायगर सेन्सस रिपोर्टांत गोंयांत 5 वाग, रिपोर्ट खंय सारको ना। ऑस्ट्रेलिया दर्यादेगेर सापडिल्ली दुबावीत वस्तू ही भारताच्या PSLV रॉकेटाचो पार्ट, ऑस्ट्रेलियन स्पेस एजन्सीन काडलो निष्कर्ष। ज्ञानवापी मशिदी भितर देवांच्यो मूर्त्यो, आमी तिका मशीद म्हणल्यार तातूंतल्यान वाद उप्रासतलो, उत्तर प्रदेशाचो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ उलयलो। फ्रांसाचो स्टंटमॅन रेमी लुसिडी हाँगकाँगाच्या हाय रायज बिल्डिंग वयल्यान पडून सोंपलो, तो चडिल्लो 68 मजली बिल्डिंगेचेर। पश्चिमी देशांनी आपली विघातक धोरणां बंद करची, पुतिनाची अमेरिका आनी नाटोक शिटकावणी। पाकिस्तानाच्या सुसायड बॉम्ब हल्ल्या फाटल्यान इसिस आतंकवाद्यांचो हात, खैबर पख्तूनच्या पुलिसांक दुबाव। रॅलीत आत्मघातकी हल्ल्यात 44 जाण सोंपिल्ले। शेअर मार्केटात पॉझिटिव्हिटी कायम. निफ्टी 19,778चेर, bank Nifty positive, fin Nifty positive. Sensex 101 point चढलो, 66,619चेर ट्रेड.